मागीर सद्या आमी पळयता गोंयांत टॅनंट व्हेरिफिकेशन चालू आसा ड्रायव्ह. सो तुमचे वेळे सुद्दां चालू आसा अशें. सरकारान एक बरो निर्णय घेतलो आसा टॅनंट व्हेरिफिकेशन आनी सीएमान तांकां टायम लिमिट दिल्या 10 तारखे पर्यंत ऑक्टोबराची. बऱ्याची गोष्ट आसा कित्याक क्रायम रेट जो गोंयांत वाडलेलो आसा पळय न्हू, मॉलेस्टेशन म्हणून रेप केस, किडनॅपिंग, चोरयो, हे सगळे आमच्या खंय तरी वायट पॉयंट पडटलो. आनी जे मुख्यमंत्र्यान जे सांगले पळय टॅनंट व्हेरिफिकेशन जावचें म्हणून अर्जन्सी, ताका म्हाजें समर्थन आसा. जाता ते बेगीन मरे आमच्या वेऱ्यान म्हाका दिसता व्हेरिफिकेशन टॅनंट व्हेरिफिकेशन जावपाची गरज आसा. कारण कितें आसा मरे, जेन्ना तूं सकाळी उठून तर 7:30 8 पयशे न्हू जाल्यार तुका 400-500 लेबर मरे बाजारांत दिश्टी पडटा. तो मरे अनआयडेंटिफाय म्हाका लेबर को दिसता. तेंचे तर टॅनंट व्हेरिफिकेशन करिना न्हू जाल्यार फाल्यां एकदां कदाचित कितें समज एक वायट कृत्य घडलें, कितेंय जावंक शकता, हांव म्हणिना रे, आनी जावच्यो न्हू जालें जाल्यार मागीर तांकां धांवले हेवटेन तेवटेन ते इतर राज्यान समज पळोवन गेले जाल्यार मागीर तांकां कोण सोदतलो कोण? जेन्ना हांवें सकाळी बाजारांत गेले तेन्ना पयलें हें चालू आसता डेली रे, पण तेन्ना म्हाका दिसलें बाबा हो जो आतां मोठो पळय लेबर वर्क आसा खंयच्यान येयला? हो एके स्टेटीचो न्हू, वेस्ट बेंगाल म्हण, ओरिसा म्हण, झारखंड म्हण, बिहार म्हण, युपी म्हण, कर्नाटकाचो वेगवेगळ्या भागांच्यान येता रावता. पण आतां सकाळीं पुलीस स्टेशनार 2-3 दिसां पयलीं गर्दी पडलेली, कित्याक आयज तारीख तुका 7 आनी 3 दीस पर्यंत आसा. आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें 10,000 पर्यंत फायन पडटली. फायनीचो प्रश्न वेगळो, पण आमकां सेफ्टी जाय आमच्या भुरग्यांची. कित्याक जी घडणूक घडटा पळय ती घडच्यो न्हू, ताका लागून जाता तितकें सरकारान टॅनंट व्हेरिफिकेशन करचें आनी हे पळय लेबर खंयच्यान येता हेचेर इन्क्वायरी करची. पंचायतीन ते झीज घेवपाक पळय खरें तुका सांगता मरे, हे सगळें मरे कशें टॅनंट व्हेरिफिकेशन पुलिसांनी न करता मरे पंचायतीन करपाक जाय. जो हावस टॅक्स भरता आमी, जे प्रत्येकाचे हावस टॅक्स भरता, जे घरांत म्हाका दिसता मरे 10-10, 12-12 बिराडां आसा, बिराडां दिवपाक म्हाजो ओपोज ना. कोणें आपलें पोट भरूंक जाय म्हणून धाकटीशी बिराडां काडटा दिता. प्रश्न कितें आसा, जे तेंच्या घरांत कोण रावता लेबर पळय न्हू, तेजे टॅनंट व्हेरिफिकेशन 100% जावपाकूच जाय. थंय मरे खूब जाण टॅनंट व्हेरिफिकेशन करिना, इग्नोर करता. आनी अशी कितें क्रायम घडली काय ना मागीर हात वयर करता, आपल्याकडे रावना तेजे कडेन रावता. हें न जावपाक कारण मरे खरें म्हणचें जाल्यार हितून जॉयंटली पंचायत प्रत्येक वॉर्डार पुलिसांनी पंचायत मेंबरांक घेवंक जाय आनी टॅनंट व्हेरिफिकेशन करूंक जाय. कित्याक पंचायत मेंबरां मरे प्रत्येक वाड्याची कोणागेर बिराडां कितक्या, कोणागेर खंय कोण रावता हें सगळें खबर आसता. पुलिसांक जितकें खबर आसता तितकें मेंबरांक खबर आसता. तेका लागून जो आतां टॅनंट व्हेरिफिकेशन करतले पुलीस तेन्ना प्रत्येक वॉर्डाच्या मेंबराक घेवनूच टॅनंट व्हेरिफिकेशन करता. तेणे करून आमकां 100% रिजल्ट येवंक शकता.